उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान म्हणलें, दादलो एकलो आसलेलो बरें न्हय. हांव ताका एक फावो तसली सांगातीण करतलो. सर्वेस्परा देवान जमनीवेलीं सगळीं जनावरां आनी अंतराळावेलीं सगळीं सुकणीं रचलोलीं. तांकां कसलीं कसलीं नांवां दिता तें पळोवंक सर्वेस्परान तांकां मनशाशीं हाडलीं. दर एकाक मनीस नांव दितलो आसलो तेंच नांव तांकां पडतलें आसलें. सगळ्या गोरवाशी मनजातींक, अंतराळावेल्या सगळ्या सुकण्यांक आनी सगळे रानवटी मनजातींक मनशान नांवां दिलीं. पूण आपणाक सांगात करपा सारको ताका कोणूच मेळूंक ना. म्हणटच सर्वेस्परा देवान मनशाक एक बरी न्हीद घाली आनी तो न्हिदलोलो आसतना ताची एक बोर काडली आनी ताचे स्वातेर मांस घालें आनी उपरांत दादल्या थावन काडलोले बोरीची सर्वेस्परा देवान एक बायल केली आनी तिका दादल्याशी हाडली. तेन्ना दादल्यान म्हळें, शेकी ही म्हज्या हाडांचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. तिका नारी म्हणटलीं, कित्याक नोर हाची तिका काडल्या. ह्याच पासून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी एके बायलेक एकटवता आनी तीं दोगांय जाणां एकूच कूड जातात. तीं दोगांय दादलो आनी बायल विंगळीं आसलीं, पूण तांकां एकामेकाची लज दिसनासली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती सदां ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच भागी. तुज्या हातांचें कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुखेस्त जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. तुज्या घराच्या वणटी भितर सुफळ दाखांचे वालीपोरी फुलतली तुजी घरकान्न. जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोनाथावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. उद्गार. तुमच्या काळजांनी ओंपलां आनी तुमकां तारोण दिवंक शक्ती आसा त्या उतराक खालती रावात. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. जेजू थंयचो उठून तीर प्रांतांत गेलो. थंय तो एका घरांत भितर सरलो.
हें कोणाक गोमलोलें ताका नाका आसलें, पूण ताची खबर जाल्या शिवाय उरली ना. ताचे विशीं आयकोना फुडें एक बायल भितर आयली आनी ताच्या पांयांक पडली. तिचे धुवेचेर देंवचार बसलोलो. ती बायल विदेशी आनी जल्मान सिरोफेनिसियेकार आनी आपले धुवेवेलो देंवचार काड म्हूण ती मागताली. ताणें तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांक पयलीं दादोशी जावन दी, कित्याक भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्यांक दिवप सारकें न्हय. पूण तिणें परती पाळून ताका म्हळें, होय सायबा, पूण मेजा तोळा आसात तीं सुणीं भुरग्यांचो उरता तो किसपुरो खातात. आनी ताणें तिका म्हळें, ह्या तुज्या उलोवपाक लागून वच, तुजे धुवेवेलो देंवचार भायर सरलो. आनी घरा वच जाल्यार अंथरुणार आड पडलोलें चिडून तिका मेळ्ळें आनी देंवचार ताचे वेलो गेल्लो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.